मये हळदणवाडी मुळा खाजनातली शेतां नांगरपाक सुरवात जाल्या। पावस वेळार येता पूण शेतांनी मशिनां पावपाक वेळ लागता। आदीच मया शेतात काम करपी कमी, सरकारी मशिनांय वेळार पावनाशिल्ल्यान शेतकारांनी खंत उक्तायल्या। पळयात पुराय बातमी। शेतकार दीस रात घाम गळोवन शेताक वचोन भांगराळे पीक काडून लोकांची पोटां भरतात खरे, पण सैमीक खेळ आनी आधुनिकीकरणाची मशिनां वेळार पावंक नाशिल्ल्यान तांकां भोव त्रास सोंसचे पडटात हेंवूय तितलेच खरे। फाटले फावट मये वाठारांतले शेतकारांचे हाल जाल्ले, पूण शेतकारांनी हार मानिनासतना परत शेतां कसयली। पूण कृषी खात्या कडल्यान सारको कसलोच तेंको मेळनाशिल्ल्यान शेतकारांनी नाराजगी उक्तायल्या। आयज आमी आसा हांगासर मये हळदणवाडी मुळाक खाजन ह्या शेतान आनी हाल्लीच आतां पावस वर्सा सारको टायमार सुरू जाला आनी शेताची कामां जी आसा ती नांगरणी आतां सुरू जाल्या। थोड्या जर पावस वेळेर सारको वेवस्थीत पडलो जाल्यार एक 8 दिसांनी तरवो बी ही कामां सुरू जातली आनी टायमार लागवड जातली। सगळे शेतकरी जे आसा ते देवा कडेन मागता की टायमार वेवस्थीत पावस पडचो आनी आमची शेतां जी आसा ती बरी वेवस्थीत पिकची। न्ही गेल्या वर्सा खुबशे हांगासर हे जाले ह्या बिजान ताज्या बद्दल फाटल्या वर्सा बरोच प्रॉब्लेम जाल्लो आनी मध्यंतरी जो पावस भरपूर पडलो तितून भात लायले ते कुसले परत बियाणे ना जाले लोकां कडेन अशी खुबशे अडचणी निसर्गाचेर मात करून शकना शेतकारी म्हणून हे नुकसानी सोंसूनय हे शेताचे जे आसा मयान तरी प्रामुख्यान चडशी शेतां आमी कसयत आसा। गव्हर्मेंट कसो कितें सपोर्ट केला तुमकां गेल्या वर्सा? गव्हर्मेंटाचो जो विशय आसा तितून खरें म्हटल्यार आमी पळयता की शेतकरी ज्या जाग्यार अडचणीन येता थंय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान तांकां प्रमोट करपाक जाय, तांकां फुडें काडपाक जाय, पूण तो विशय आयज दिसना। कित्याक जे नवे नवे इनोवेशन्स मशिनरीन किंवा इतर हितून जाता ते आमच्या गोंयान खंयच लागीं लागसार दिसना। ते काही भागान आतां खाजनाचो सकयलो भाग जो आसा थंय मशिनरी चलना, जाल्यार ह्या भागाक जर मशिनरी चल्ली जाल्यार तेजो चडशे शेतकार जे आसा आनी ते मोठ्या प्रमाणान म्हणजे जी थोडीशी काही पडीक शेतां उरता अडचणी येता, मशिनरी ना, मानाय ना, हेका लागून जी शेतां पडीक उरता ती लागवडी खातीर। मजगती ह्या कार्यालयान शेतकारांक बरो आदार दिला अशें दिवचलचो कृषी खात्याचो पालवी अधिकाऱ्यान सांगले। बिचोलेंतल्यान आमी लास्ट इयरचे आमचे खरीफान 550 समथींग एरिया आशिल्ली, सो आतां आमी न्यू एरिया आमी डेव्हलप इवन पिळगांव जी पडीक शेतां आशिल्ली ती आमची लागवडी खाली येता। तशेंच साळ मेणकुऱ्या गांवांनी आमची बरीचशी भात शेती जाता, सो एक सादारणशा 570 हेक्टर सुमार आमचे ह्या वर्साचे टार्गेट आसा। मोस्टली सगळ्यात चडशे कडेन नांगरणी सुरू जाल्या। नांगरणीच आमची सगळ्याक सुरू जाल्ली आसा, मया सुद्दां काम चालू आसा। साळ मेणकुऱ्या गांवांचे जंयसर ज्या जाग्यार चडशी भात शेती जाता सगळ्याक आमची भात शेतीची कामां नांगरणी चालू जाल्ली आसा। न्ही शेतकऱ्यांचो रिस्पॉन्स कसो कितें आसा तुमचे? शेतकऱ्यांचो रिस्पॉन्स बरो आसा न्ही, म्हणजे तेंच्यांनी हांगासर येवन रिसीट करता आनी मागीर तांकां कस्टम सर्वीस तांकां मेळटा। इवन थोडे शेतकार आहा ते स्वता आपलो ट्रॅक्टर घेवपाक तेंच्यांनी चालू केला, ट्रॅक्टर किंवा पावर टिलर जे कोण घेवं शकता ते घेता आनी कस्टम सर्वीस ते मागीर लोकांक हे करता। पिळगांव तुमी सांगपाक शकता की हांव तुमकां की ते आतां ट्रान्सप्लांटींग करपाक आसा। ट्रान्सप्लांटींग म्हणजे मशीन ट्रान्सप्लांटींग। पयलीं ते कशें जेन्ना डायरेक्ट सोवींग करताले ब्रॉडकास्टींग करताले तेन्ना शेतकांचो बीन तांकां खूब त्रास जातालो, सो ताका लागून ते ह्या वर्सा न्यू आधुनीक तकनीक म्हणू शकता ताका की मशीन ट्रान्सप्लांटींग करून ते आपली भात शेती करतात। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।